Farmers from Nano Susga were shocked as over 100 fruit-bearing and coconut trees were chopped off by the authorities of Tamnar project. Authorities of Tamnar project told the farmers that the trees were cut due to the high-tension wires which will go through their property. Embrace the classic design and performance with the Suzuki Access. Visit Auto K Suzuki Madgaon for more details. आम्ही सध्या असा हांगा नानो सुजगांव हांगा इश्यू असो आसा की हाय टेन्शन वायर वयरच्यान टावर घालून व्हरता हांगा खंय तरी डार्बान रोडीसून डायरेक्ट हांगा म्हापसा खंय तरी आनी सगळी झाडांची कत्तल करून उडयले माडयो आंबे सायले सगळे हांकां लोकांक कितेंच इंटिमेशन दिनासतना डायरेक्ट येयल्यान डायरेक्ट दादागिरी करून सगळे कट करून उडयला. हे बीजेपी सरकारान अशे लोकांक सतयल्या की लोक गव्हर्मेंट म्हणटा हे शेत लाया शेतकरी हे शेत लाया हे करा ते करा पूण हांगा शेतांची सगळी हेजी कत्तल करून उडयले. हांगा आतां फुडलें कितें आसा पळय ते आमचे भाऊ स्थायीक सांगलो की तेणी सगळो एक्सपिरियन्स घेतला. आमकां पयलीं सांगलें तेणी हे सायडीन वयचें ना म्हणून पाळयेचे सायडीन लायन वयचें म्हणून आनी आमी वगीच रावले. आमी फुडें कांयच हें केलें ना. आतां अकस्मात येयले ते आनी हे सायडीनूच हें केलें अशीच वयतली म्हणून लायन आनी तुमी कांयच करूंक शकना म्हणटा ते. केंद्राच्यान म्हणटा येयल्ले आसा ते केंद्र सरकार म्हणटा हें केल्या तुमी तर चड हें करीत जाल्यार पुलीस प्रोटेक्शन हाडून तुमकां भितर उडयतले म्हणटा. पूण करतले हे करतलेच आमी आमकां कांयच सांगना तेणी. आमकां नोटीस सुद्दां पयलीं दिली ना. तुमचें नांव? म्हाजें नांव रोहिदास रघुनाथ मडकयकार. आमकां नोटीस सुद्दां दिवना अजून पर्यंत. ही सगळी प्रॉपर्टी तुमची? जमीन आमची प्रॉपर्टी आमी घेतलेली आहा. अजून 114 नांव पडना. जरी 114 पडना बाकीची सेल्डी रजिस्ट्रेशन सगळें आसा आमचे कडेन. तुमची मागणी कितें आसा? आमची मागणी कितें ही कत्तल केल्या ते आमकां 5,000 दिता म्हणटा ते आनी 1,500 दिता म्हणटा. 1,500 कितें जावपाचें आसा? कितले सुमार माड उडयले? आतां 30 माड गेले आमचे. 30 माड गेले आनी माडयो कमीत कमी 30-40 सुमार आतां वयतल्यो म्हणटा ते. आतां 25 माडयो सद्या गेल्या. आनी बाकीची झाडां कसली? बाकीची झाडां सायल आसा. सायल बारीक आसा आमचे 20-25 वर्साचे सायल आसा. आंब्याची कलमां आहा 4-5. मानकुराद आसा, रत्ना आसा, हिलार आसा आनी ते आमकां आतां प्रोडक्शन दिवपाच्या टायमार तेणी आमची कत्तल केली. विस्मय मडकयकार. आमकां तेंच्यांनी पयलीं कांयच सांगलेलें ना हांगासर. अशी आमकां पयलीं डायरेक्शन फावंडेशन घालता आसतना तेंच्यांनी सांगलें की पाळयेच्या वटेन तेवटेंतल्यान वयतलें म्हणून. पयलीं प्लॅन आमकां सांगो सुद्दां ना तेंच्यांनी कितें. आनी आतां गव्हर्मेंट सांगता आमकां एग्रीकल्चर कर म्हणून आनी आतां ते हेबो अशें कत्तल करता. आनी माडांचे आमी इतलो मेहनत करून माड वयर काडलेल्या ते आतां ते एमावंट आमकां 5,000 दिता. माडयांचो 1,500 दिता. ते आमकां तेंच्यांनी वाडोवन 10 वर्सांचो तरी दिवचो आसलो. ते 5,000 घेवन आमी कितें करपाचें? फुडलो आमचो फ्युचर कितें आहा? हेजेरूच आमी जगता न्हू. ते आतां आमकां सांगता ना जाल्यार पयर हांवें आडयले त्या खातीर म्हाका डायरेक्ट सांगूंक लागले तुमी जर आडयत जाल्यार आमी पुलीस प्रोटेक्शन घेवन येतले आनी सगळे कत्तल आमकां जाय तशें आमी कापतले म्हणून सांगूंक लागले आमकां. कोणें सांगलें तुका? तो रितेश करप म्हणून तो मोलेचो ते सायडींतलो. त्या डिपार्टमेंटाचो? हय हय त्या डिपार्टमेंटाचो. हे घालता लायन घालता? हय लायन घालता त्या डिपार्टमेंटाचो. ते म्हणून वयल्यान सेंटराच्यान ऑर्डर आहा म्हणूंक लागले. ते जर तुमी आडयत जाल्यार डायरेक्ट पुलीस प्रोटेक्शन हाडून कत्तल करतले म्हणूंक लागले. आनी आमकां गव्हर्मेंट सुद्दां मागीर कांयच दिवपाना म्हणूंक लागले अशें आडयत जाल्यार आमी मदीं. एक सुद्दां पयसो मेळचे ना म्हणून लागले तांकां. हांवें म्हळ्यार तुमच्या बापायची ही न्हू ऑब्जेक्शन घेत जाल्यार पयशे मेळपाना. आमकां कित्याक मेळचे नाका म्हणून विचारलें. आमी एकूच आतां एका ऑथॉरिटीक सांगपाक सोदता इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट जावं खंयचे एग्रीकल्चर तांकां कितें लोकांक आतां कंपिटिशन कितें तरी मेळपा जाय आनी MLA कन्सर्न MLA आसा विश्वजीत राणे ताका सांगूंक सोदता की फक्त हांगा इलेक्शना टायमार येवं नाका. हे बारीक लोकांचे लक्ष दी. हे लोक बाबडे हे रोजगार हे शेता भाटाक हे करून पोट भरता तांकां कितें तर तेंचेर लक्ष दी. तशेंच आमच्या पंचायतीकूय सांगता हेजेरूय ह्या लोकांचेर हांगा कितें इश्यू आला पळय तेजेरूय लक्ष दी. कितें रेजोल्युशन घेवन कितें तुमी कन्सर्न डिपार्टमेंटाक कितें धाडपाक सोदताले हे करा. आनी तुमकां सांगता की तांकां ह्या व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान सांगपाक सोदता की आतां परत तुमी हांगा कत्तल बित्तल केले जाल्यार आमी हांगा तुमचें काम येवन स्टॉप करतले. तुमी आमकां वर्क ऑर्डर दाखया कितें टर्म्स कोणी कितें तुमकां NOC कितें दिल्या पळय ते टर्म्स एंड कंडिशन कितें ते आमकां दाखया आनी फुडलो तुमचो प्रोसेस करा.